सुत्राचो आनीक विश्वास पोया तूं रोंकना विश्वास कोत्तोल्या मनशाक घात करूंक केदीच पावना एका बापान सगळे भुरग्यांक दिलें आपल्या कांयच दोरी नासतना अशें घडत म्हूण ताणें चिंतलें ना संवसारान जिवो आसतना दीस रात तो शिरवीस करून दुडू जाय ते जोडटालो आपल्या जिवाक उणें करून भुरग्यांक मागता तितलें दितालो भुरगीं पांयचो मोग करी पडून तो खुशेन बसतालो संवसारांतलें सूख मेवलें म्हूण देवाक तो वाकाणटालो बरें आसा पळय थिंगा वायट जावूंक उगोत नाका जाणटो जावन रिटायर जालो घरान कोणूच लेगीनान ताका देवाचेर शीण कोत्तालो कितें आपलें वायट दिसलें तुका घरान सुण्यांक वालोर आसा म्हणो भुरगीं रेस्पेद दिनात म्हाका पांय जोडटा तेन्ना ती जोड भुरगीं ताका आसलो लिंगोड आतां भुरग्यांक पांयची वीट येता एक दीस तुवें जावन घरान न्हिदत तर देखून जोडलोले दुडू तुज्या फुडाराक सामान तूं दवर तेन्ना कोणूच तुका सांगचो ना संवसारान तूं जिवो आसो सोर सगल्याच वस्तूंक पादिशेर लाखांनी ताणें जोडून 10 रुपया मागल्यार दिनात भुरगीं एक ताका सिगरेट ओडूंक पांयच्या जोडीच्या पुस्तार भुरगीं भोंवतात मोजा मारून एका बापायच्या काळजाचो भुरग्यांनी विश्वास उडयलो तोडून संवसार घातकी पोटकिरो विश्वास दवरना काय कोणाचेर रोगताक रोगत विसरलें बापायन विश्वास दवरून भुरग्याचेर सोगोट सांडून पवतेलींत वायट उगोत येतोच मनशाचेर रोचणार केदीस सांडचो ना देखून विश्वास दवर एकल्याच देवाचेर रोचणार केदीस सांडचो ना देखून विश्वास दवर एकल्याच देवाचेर